भारतांतल्या पुरातन भासां भितर संस्कृत भास एक आनी हे संस्कृत भाशेचे आदले साहित्य म्हणल्यार वेद 4 वेद आसात. पयलो ऋग्वेद, अथर्ववेद, सामवेद आनी यजुर्वेद. वेदाच्या निमाण्या भागांक वेदांत वा उपनिषद अशें नांव आसा. यजुर्वेदांत बृहद अरण्यका म्हणले एक उपनिषद आसा आनी हे बृहद अरण्यका उपनिषद क्रिस्तपूर्व 700 वर्सां आदी यज्ञवल्क्य म्हणल्या एका ऋषीन बरयले अशें जाणकार आमकां सांगतात. आनी ह्या उपनिषदांत एक अर्थाभरीत श्लोक आसा. आदी आमच्या तरबेत घरांनी पुनांत जेजुईतांच्या उलयता केन्ना केन्ना आमकां वो श्लोक आयकूंक मेळटालो. तो श्लोक असो आसा, असतो मा सद्गमय तमसो मा ज्योतिर्गमय मृत्युर्मा अमृतं गमय. असतो मा सद्गमय, जे सत ना, जे असत ताचे थावन तूं म्हाका सता कडेन व्हर. तमसोम ज्योतिर्गमय, काळका थावन तूं म्हाका उजवाडा कडेन व्हर. मृत्युर्म अमृतम गमय, मरणा थावन तूं म्हाका जिविता कडेन व्हर. ही उतरां एरिकाच्या जिवितांत पूर्ण जाली. कित्याक वो श्लोकच तो जियेलो. तो सता खातीर, निती खातीर, दुबळ्यां खातीर, कामगारां खातीर, कोंकणी खातीर झुजतो, थकनासलो एक झुजारी. सता विरोध कोणी आसूं मुखार, कितलोय व्हडलो मनीस आसूं, ताची ताका पर्वा नासली. कित्याक सत मनशा परस व्हड. एरिकाचे सुरवातेच्या जिवितांत ताणें चुकी केल्यात, कित्याक तोय आमचे भशेन मनीस. पूण उपरांत कोणें ताका ताची चूक दाखोवन दिल्ल्या वेळार ताणें ती सारकी केल्या आनी तो काळका थावन उजवाडाचे वाटेर आयला. तो फकत उजवाडाची ड्युटी जावंक ना, तो उजवाडाचो फलेर जालो. फलेर म्हणल्यार लायट हाऊस. एरीक मरणाक भिवोचो मनीस न्ही आनी भिवोंक ना. ताणें दिल्ल्या एका संदर्शनांत तो म्हणटा, हांव मरतलो एक दीस आनी हांव तयार आसा. ताका तो जाणा आसलो आपूण आतां बेगीनच वेचो आसा. मरणाची भिरांत ताका नासली. घडये मरणाक ताचे लागीं येवंक भिरांत दिसली आसत. न्हंय खंय जेन्ना दर्याक मेळूंक वेता ती खंय थरथरोन कामता. कित्याक आपणाची अस्मिताय, आपलेपण घडये आपूण सांडून घेता म्हणली तिका भिरांत. पूण एक फावटी न्हंय दर्यांत वेतच ती दर्या जाता, विशाल जाता. एरीक ह्या संवसारांत दर्या म्हूण जल्मालो आनी जियेलो. आनी आतां कुडीन तो आमचे मदें ना जाल्यार तो आतां
अमर जिविताच्या त्या विशाल सागरांत एक जाला आणि थंयसर तो जियेता. जायत्या वर्सां आदी एडविन जेफ डिसोजा हाणें हांव जियेता म्हणली एक कादंबरी बरयली. अस्तित्ववादाचेर बरयल्ली एक बऱ्यांतली बरी कन्नड लिपींतली कादंबरी हांव जियेता. एरिक जियेतच रावलो. मरणा विशीं ताणें चिंता केल्लीच ना. ह्या एरिकाचें जिवीत 10 मिनटां भितर हांव कशें आटापूं. 3 भागांनी म्हज्यान ताचें जिवीत सांगूं येता. एरिक ज्ञानयोगी, जाणवाय सोदपी आनी ती जाणवाय खोलायेन म्हणजे गुंडायेन सोदपी मनीस. वयल्या वर न्हय, सोद वावर करूंक जाय. सत कितें आसा तें सोदून काडूंक जाय आनी ते प्रमाणे मुखार वचूंक जाय. ताच्या चिंतपाक शीम मेर ना. मळबच शीम मेर म्हूण येत असलो एक विशाल चिंतपाचो मनीस. पळय आमचो लोक पयले विचारता गांव तूं खंयचो. मागीर कांय जण आपण गोंयकार म्हणून मिरयतात आनी कांय जण मंगळूरकार म्हणून मिरयतात. एरिक बाबाक हांवें सांगलें, एरिक बाब ह्यो 2 बांयो आसात पळया, हाचे भायर कोंकणी संवसार ना. आसा. मागीर हे 2 टर्म कित्याक जाय आमकां, तर कितें म्हणचें. हांवें म्हणलें सिंधी उलोवपी सिंधी जाता, गुजराती उलोवपी गुजराती जाता, बंगाळी उलोवपी बंगाळी जाता, कोंकणी उलोवपी मंगळूरकार गोंयकार कित्याक जाता. मागीर दुसऱ्या कडेन लोक ना कोंकणी लोक, तांकां कितें म्हणटले तुमी. मागीर कितें म्हणुया, कोंकणी म्हणुया. आमी कोंकणी, ही आमची अस्मिताय. एरिकान मानून घेतली आनी तो त्या विशाल कोंकणी दर्यांत एक जायतच गेलो. एरिक कर्मयोगी, घाम काडपी मनीस. आपुणूय काम करतालो आनी दुसऱ्यां कडल्यान घाम काडूंक लायतालो. ताचे सांगाता जिवोवचें सोडात. ताचे सांगाता काम करचें म्हळ्यार भोव कठीण. कित्याक तो हटवादी. तकलेंत एक फावटी गेलें जाल्यार ताका तें सारकें म्हूण दिसता जाल्यार कोण ताचे सांगाता आसूं नासूं तो चल्लोच मुखार. पूण कोण ताचें हट समजून घेतला, जेन्ना तो रागार जाला ताचो राग समजून घेतला, ते आजून ताचे सांगाता आसात, उरले गेले. एरिक भक्ती योगी. आतां भक्ती योगी म्हणटना ताची भक्ती जी चालपी भक्ती आमचो लोक करता, क्रिस्तांव लोक, तशी न्हय. आमचो चालतो लोक इगर्जेक वता, मिसान वांटो घेता, मागणें करता, तेर्स करता, वाती पेटयता आनी इमाजीक फुलां घालता. बरी गजाल. एरिक असल्या विधींनी पडलोच ना. तो विधीचे पलतडी गेलो. तो आध्यात्मिकतेन पडलो, स्पिरिच्युअलिटी. आनी ताची स्पिरिच्युअलिटी म्हणल्यार मनशांची सेवा, भाशेची सेवा, संस्कृतेची सेवा. ताची भक्ती दुबळ्या लोकां सवें इतली. ताच्या बोल्साक सदां बुराक, म्हणल्यार पयशेच आसनासले. जर कितें आसा जाल्यार ते गरजेवंतांक दिवचो एरिक. आनी हें हांव प्रामाणीकपणान सांगता, कित्याक हांवें तें पळयलां. एरिक एक कुशाल भरीत, अर्थाभरीत, फळाभरीत जिवीत जियेलो. आयच्या पयल्या वाचपांत सांव पावलो रोमाकारांक सांगता, हर एकलो आपलो ताळो उबारून देवाक वाखणटलो. एरिकान फकत आपलो ताळो मात्र न्हय, कितलेशा जाणांचे ताळे ताणें एकठांय केले आनी देवाक ताणें वाखणला. आमच्या मदें जायते बरोवपी कलाकार आसात,
असले आनी आसात. जाय तो बरो वावर तांणी केला, दुबावूच ना. पूण ह्या मनशान कोंकणी भाशेच्या इतिहासान कोणेंच करूंक ना तसलो वावर आपल्या सांगाताच्या सहकारान आदारान केला. इतिहासान एरिकाचें नांव उरतलें. ताणें कोंकणी खातीर दिल्ले देणगे खातीर. आतां एरिकान परत्यान सांव पावलोचीं उतरां, तिमोथीक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलीं उतरां घेवन आतां म्हणूंक येता, वा घडये ताणें म्हणलें आसत, म्हजे वाटेन म्हज्या जिवाचें बलिदान जावचें जालां. संवसार सोडून वेचो म्हजो वेळ लागीं पावला. शेवट पर्यंत हांव बरें झुजलां. धांवची आसली ती वाट हांवें धांवून काडल्या. भावार्थांत हांव थीर रावलां. एकूच म्हाका आतां उरलां, तें म्हणल्यार नितिवंतपणाच्या जिविताचो जैताचो मुकुट. त्या दिसा स्वामी जेजू नितिवंत म्हूण सुबेदार तो मुकुट म्हाका दितलो. एरिकान इनामाची आशा, मुकुटाची आशा धरून सेवा केल्ली न्हय. तें ताचें सैम जाल्लें. आनी एरीक चड करून कोंकणीचो वावर करतना ताणें कितले इश्ट जोडले तितले ताचे दुस्मान जाले. एरिकाक तसो कोणाक दुस्मान म्हूण लेखचो मनीस न्हय, पूण ताच्या विचारांक लागून, ताच्या उतरांक लागून थोडे ताका दुस्मान म्हूण लेखताले. आनी हांगा आनी गोंयांत थोड्या जाणांनी पाद्रीनी सयत म्हाका म्हणलें आसा, एरीक तुमकां इतलो लागीं मू तो इगर्जेक वचना, पाद्री माद्रींचेर विरोध उलयता, अशें कशें? हांव वोगोच रावतालो, कित्याक जाप दिवंक गेल्यार आनी वाद जाता. एरिकाची झडटी, म्हजी झडटी, तुमची झडटी आनी सगळ्या संवसारांत आसल्या सगळ्यांची झडटी एकाच मापान जातली. आनी तें माप खंयचें? तुमच्या लागीं घरांत बायबल आसा म्हूण हांव चिंतां. आसा जाल्यार मातेवाचो वांजेल उक्तो करात. अध्याय 20 आनी 5, वेर्स 30 आनी 1 ते 40 आनी 6. जेजू म्हणटा, हांव भुकेल्लो तुमी म्हाका जेवंक दिलें, हांव तानेल्लो तुमी म्हाका पियोंक दिलें, हांव विणगो आसलो, एरीक बाबाच्या भाशेन जाल्यार हांव नागडो आसलो, तुमी म्हाका न्हेसूंक दिलें, हांव बंदखणींत आसलो, पिडे शिडेन पडलो, तुमी म्हाका भेट दिली. जें कितें म्हज्या ल्हाना भावांक आनी भयणींक तुमी केलें तें तुमी म्हाका केलें. आनी जें कितें तुमी तांकां करूंक ना तें तुमी म्हाका करूंक ना. हांवें कितल्या मिसांत वांटो घेतलो, कितले तेर्स म्हणले, कितले खुर्सा वांटो केल्यो, कितल्या हांव रेतीरांक गेलो, आराधना कितलीं केलीं, दान धर्म कितलें केलें. हाचेर आदारून आमची झडटी जावची ना. म्हज्या भावा भयणीक कितें तुमी केलें तें तुमी म्हाका केलें म्हणटा जेजू. तर एरिकाक जैताचो मुकुट कित्याक मेळचो ना? मेळटलो. आतां एरिकाक कसली श्रद्धांजली आमी दिवया? ताका आमचें रडणें नाका, दूख नाका, आमची फुलां नाकात, वाती नाकात, उतरांचो शिंवर नाका, फोंड गरिबांचो प्रश्नच ना. एरिकाक आमी दिवची खरी श्रद्धांजली म्हणजे आमी आमची अस्मिताय वळखून घेवया. आमची अस्मिताय कोंकणी. गोंयांत तशें ह्या मंगळूर शारांत वी आर मेंगलोरियन्स, वी आर गोवन्स म्हणपी एक उतर कोंकणी उलयनात. आनी एरिकान आपलें जिवीतच कोंकणी खातीर दिलें. तर आमी ही आमची अस्मिताय कोंकणी आपणावया.
इस्कॉलांत आमी खंयचेय माध्यमां शिकुया, घरांत आमी कोंकणी उलोवया, कित्याक आमी कोंकणी मनीस. सांगाताच आमचे तांकी प्रमाणे, आमच्या अभ्यासा प्रमाणे, आमच्या शिकपा प्रमाणे आमी कोंकणी भास फुलोवया, वाडोवया. आमच्यान जायना ती करतल्यांक आमी आदार करुया, सहकार दिवया. आनी हीच श्रद्धांजली आज एरीक आमचे तावन विचारता. एरीक जियेता, आमी जिवया.